घाटी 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 म्हणून सांगता पळय. हांव ताका आनी एक फावटी रिक्वेस्ट करता, पळय आमी कर्नाटका, महाराष्ट्र, गोवा आमी नेबर स्टेट, आमी भाव भाव भाशेन आसा. आं, हांव सुद्दां आतां 53 एजार आसा. हांव हांगा जन्म घेतलो, हांगा शिकलो, सगळें जालेलें. आमकां कित्याक तुमी घाटी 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 म्हणून आमकां हर्ट करता? आमी तुमकां रिक्वेस्ट करता, घाटी म्हणनाका, आमी तुमचे बरोबर आसा. पळय आमची कपडा पळय, आमी घाटी जाल्यार आमी कितें गाणान गाणान खंय तरी हें आसा, काम करता मरे, पोटाक लागून काम करता, कोणाचे घर चोरी करता. सांग, भारतीय जो संस्कृती आसा पळय, आमी भारतीय संस्कृती घेवन फुडें वचपाचें. तो आरजी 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 आरजी, अरे बाबा आरजी कोणाक रेव्होल्युशनरी खंय? संविधान ना, संविधान ना, सगळे कोण संविधानाची सकल येता. आमी आज संविधान आहा म्हणून आमचे तुमी सुद्दां MLA जावं शकता, MP जावं शकता, मंत्री जावं शकता, मुख्यमंत्री जावं शकता. म्हणून हांव परत परत सांगता तुका, पयलीं सुद्दां सांगलें तुका, तुजें नांव घेवपाक आमकां लज लागता. म्हाका तुजें नांव घेवपाक लज लागता. तूं केन्ना तरी रातचे खंय तरी बसून खंयचे तरी ग्लास घेवन बसून तूं उलयता, म्हाका खबर आहा. तशें सांगनाका. तूं म्हाजे भाव, तूं म्हाजे भाव, हांव तुका भाव म्हणून तुका रिक्वेस्ट दिता, तशी करनाका, तशें सांगनाका. तुजे सगळे कुंडली काडून बसलेले आहा लोक. हां, आनी तरी सुद्दां आमी तुमकां वग्गी आसा, चड आमी तुमकां कांय सांगूं ना. फक्त तूं बारीक बारीक फूल विकपाची, नुस्तें विकपाची आनी वेजिटेबल विकपाची. अरे बाबा तूं वच मरे. आख्खे सगळे लोक हांगा, नॉर्थ इंडियाचे लोक हांगा सगळे गोंयाक काबार केले मरे. व्हडलो व्हडलो लँड घेतलो मरे, व्हडलो व्हडलो काबार केले मरे. तूं जुवारी खंय येयलो? जुवारी गरिबाक तूं हें करता, पोटान मारता. आनी आतां जुवारीचे कोण कोण आसा 1-1 लाख 2-2 लाख रुपया स्क्वेअर मिटर विकता मरे. तूं ताका कितें तरी सांगता? सांग. हांव तुजे पांयार पांय पडटा, तूं तांकां फाटल्यान लाग. पयलीं सांगता तुका हांव, हां, तेज्या फाटल्यान लाग तूं. तूं फक्त गरिबाची मरे, थंय गरीब बस्ती आहा. तूं व्हडले लोक आसता तेन्ना गरीब बस्ती आसपा जाय, थंय भांडे सामान धुवपाक, गार्बेज क्लीन करपाक, सगळे ते व्हडलो बिल्डींग खंय आसता धाकटें घर आसपाक जाय. तूं चीत. आनी तुका हांव भाव म्हणून तुका सांगता, तूं परत परत घाटी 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 म्हणून सांगनाका. पळय आमचे कपडे पळय आनी तुजे पळय. हांव तुका हीट करना, घाटी म्हणून सांगनाका. हांव तुका पांय पडून हात जोडटा, प्लीज. हांव तुका आनी एक फावटी सांगता, तूं व्हडलो व्हडलो लोकांच्या फाटल्यान पड, तुजें भविश्य फुडें उज्ज्वल जाता. तूं गरिबाची फाटल्यान पडून ताजे शराब घेनाका. अरे बाबा, सरपंच जाले की तुमी तांकां सत्कार करपाक जाय. काय व्हडलो विशय ना ते. आमी आनी तुमी भाव भाशेन आहा. तुमी आमी तुमकां वोट घालूंक ना? आख्खे मुख्यमंत्री करपाक आमची वोट आसा मरे. वन कॉन्स्टिट्युएन्सी तूं ग्रामपंचायती जाल्या जाल्यार तूं आमकां गाळी घाटी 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 तो लमाणी हे लमाणी म्हणून सांगता. शरण मेटी सुद्दां जालो, रवी गौडा जालो, आनी गोविंद लमाणीचे बायल अनुषा लमाणी जालो. तांकां तूं घाटी घाटी म्हणपाची गरज ना. फुडें जिल्हा पंचायती निवडून हाडटा आमी, एक MLA काडटा. तुजे बी आशिर्वाद जाय आमकां. आमी तुमकां आशिर्वाद करता. तुमी खंय तरी रावले जाल्यार कन्नड रोड तुका घालपाक सांगता. अशी एक कॉन्स्टन्सी 2,000, 4,000, 5,000, 10,000, 25,000 अशी वोट आसा. तूं अशी चीत आमी तुमी भाव भयण म्हणून मोगान आमी काम करया, मोगान रावया म्हणून. नेबर स्टेटाची आसा म्हणून तूं बेळगांव वयता, आमी गोव्यान येता, महाराष्ट्र वयता, सावंतवाडी येता, सगळे आमी मेळून जुलून रावया म्हणून तुका हांव हात जोडून सांगता. घाटी लमाणी अशी सांगपाची गरज ना.